जे कितें तुमी म्हज्या अति ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. माथी वाचूवांचील अध्याय 25 वाक्य 40. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, आज सगळी पवित्र सभा जेजू रायाची दबाजीक परब आचरण करता. आनी जेजू रायाची ही परब लितुर्जीक वर्साच्या अकरेच्या आयतारा येता आनी नवें लितुर्जीक वर्स आरंभ जावच्या आदवेंताच्या पयल्या आयतारा ती येता. आनी हें फेस्त लितुर्जीक आयताराच्या अकरेक दिवच्या वरवीं जेजू क्रिस्ताचो महत्व, ताच्या रायाळ पदवेचो महत्व आमकां समजूंक पवित्र सभा शिकयता. आनी हें जेजू रायाचें फेस्त आदल्या लितुर्जीक वर्साक आनी नव्या लितुर्जी वर्सा मदें एक ब्रिज जावन रावता. आनी जेजू रायाचें महत्व समजूंक सोरेन किर्केगार्ड आपल्या बरपांत एक घडी तो वांटून घेता. आनी तो म्हणटा, एका गांवांत एक राय आसलो आनी ह्या रायाक एक पूत आसलो. आनी त्याच गांवांत एका हळ्ळेंत एक रयताचें चेडूं आसलें. तें सोबीत आसलें आनी रायाचो पूत राजकुमार ताका पसंत करता. आनी अशें ह्या भुरग्या लागीं काजार जावंक तो आलोचन घालता. पूण तो चिंता, हांव एक राजकुमार जावन रायाचो पूत जावन ह्या दुबळ्या चेडवाक हांवें काजार जाता म्हूण म्हजी खुशी व्यक्त केल्यार भविश्या तें म्हाका स्विकार करचें ना, कित्याक तें दुबळें आनी हांव रायाचो पूत. देखून तो निर्धार घेता आनी तो म्हणटा, आपली रायाची पदवी हांव सांडटलों आनी हांव एक दुबळो जातलों. आनी तो ताचो गांव सांडटा, ताची रायाळ पदवी तो सांडटा आनी त्या हळ्ळेंत वचून एक सामान्य दुबळो गरीब भुरगो जावन जिवंक आरंभ करता. आनी अशें सुमार वर्सां म्हणीत गेल्या उपरांत त्या चेडवाक तो आपल्या मोगाची एक आशा वा मोगा विशयांत व्यक्त करता. आनी काजराक जावंक जाय म्हणल्यार ती खुशी ताणें सांगल्या उपरांत चेडूं तें स्विकार करता आनी अशीं ती दोगी लोक काजर जातात. आनी मुखार कितें जालें म्हूण सोरेन किर्केगार्ड आमकां सांगना, पूण ह्या काणयेंतावन, ह्या घडींतावन एक संदेश आमकां मेळटा की ग्रेस्त मनीस दुबळो जालो आनी अशीं दुबळ्यांचें बरेंपण ताणें केलें. आनी आज सगळी पवित्र सभा जेजू रायाची दबाजीक परब आचरण करता. आनी ही परब पवित्र सभेंत आरंभ करूंक वा स्थापन करूंक ताचेंच पळयलें कारण आसा. कित्याक जायते राय ह्या संवसारांत आयले आनी ह्या रायांनी लोकांची जतन समाग घेवंक ना. जायत्या रायांनी लोकांचेर अधिकार चलयलो, लोकांक कश्ट दिलें, सभा लोकांक अन्याय केलो, जिवेशी मारलें. आनी असली एक परगत त्या टायमार आसली. आनी ही परिस्थिती जाणा जाली पवित्र सभा 1925 इसवेंत जेजू रायाची दबाजीक परब पवित्र सभेंत स्थापन करूंक एक आदेश दिता. आनी त्या वर्सांतावन आज म्हणसर ही परब आमी संभ्रमून आसा. आतां जेजू राया विशयांत एक गूढ समजणी समजूंक वा जेजू राय हो कसो राय सर्गा संवसाराचो म्हणल्यार समजूंक हांव तुमचे मुखार 3 कारणां दितां. पयलें जावन जेजू राय ताच्या जल्मान राय जावन आसलो. आमी वाचता जेजूच्या वंशावळेंत जेजू दाविदाच्या कुळेंतावन जल्मलो. दावीद राय जावन आसलो इस्रायलाचो आनी ह्याच एका वंशांतावन जेजू ह्या संवसारांत येतलो म्हणलेलें थंयसर प्रवाद्यांनी केल्ले उल्लेख आमी पळयता. आनी अशें जेजू ताच्या जल्मान राय जावन आसलो. आनी उपरांत आमी पळयता दुसऱ्यान जेजू जाणट्याच्या चिंतपा प्रकार एक राय जावन आसलो. जाणारे लोक जेन्ना जेजू जल्मता बेतलेमाक ते धांवाधांवी येतात, सोदनेर भोंवतात, नेकेत्राच्या उजवाडान ते समकून येतात आनी जेजूक सोदून ताका भेटल्या उपरांत धूप, रक्तांबळ आनीक भांगर ते ताका दितात काणिको जावन आनी अशें तो राय म्हूण ते स्विकार करतात. अशें जाणाऱ्या प्रकार जेजू राय जावन आसलो.
आनी निमाणे पळयता हांव पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेजू राय जावन आसलो. मालाकी प्रवादाच्या पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 5 थंयसर देवाचो पूत वा मेस्साया वा राय जल्मतलो म्हणलेलो उल्लेख आमी वाचता. आनी उपरांत जेन्ना जेजू आपली परगडजिणी आरंभ करता थंयसर लोक ताका राय करूंक फुडें सरचें आमी वाचता. जेन्ना 5,000 लोकांक पुण्याक आसलें तो बसता ते लोक ताका राय करूंक चिंता आसले. जेन्ना ताच्या जेरुसलेमाक प्रवेश जाता आसतना थंयसर ताका दाविदाच्या राया जय जय म्हूण उल्लेख करचें आमी वाचता. आनी निमाणें ताच्या मरणार टायमार जंय पिलात राय ताका विचारता तूं जुदेवांचो राय की. आनी हें तिनी आमी सांगाता घालता आसतना आमी पळयता जेजू राय जावन आसलो. देखून संवसाराच्या रायाक आनीक जेजू रायाक आमी तुलन केल्यार जेजू राय दुबळो जावन आसलो, गोरवां कावणीन तो जल्मलो. जेजू रायाक ताचीच पळयली सय नासली. जेजू रायाक थंय धन दिर्वें कांयच नासलें. पूण जेजू रायाची राजवटकी जावन आसली मोगाची राजवटकी. जेजू रायाची राजवटकी जावन आसली बोगसणाची राजवटकी. जेजू रायाची राजवटकी जावन आसली सगळ्या मनशा कुळाक देवाच्या रादांत हक्कदार करचें, देवाची भुरगीं बाळां करची ताची राजवटकी जावन आसली. आनी ह्याच खातीर पवित्र सभा जेजू राय आमकां सगळ्यांक दिवन ह्या राया बरी सगळ्या संवसाराच्या रायांनी ताची देख तांच्या जिवितांत घेवन सगळ्या परजेक तांच्या अधीन आसल्यान जेजू राया बरी राजवटकी चलोवंक पवित्र सभा आपोवणें दिता वा जेजूक तांकां एक मेल फल जावन दिता. तर जेजूची देख आमच्या जिवितांत घेया, ताच्या राजवटेक खाल आमचें जिवीत रुपीत करया आनी अशें ताच्या कुशे प्रकार आमचें संवसारी जिवीत जिवंक आमी ताचीच कृपा मागया. देव आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.